आताच सावळो गांवकार उलयतना एक कळ्ळें की 3 वर्सां पयलींच्यान चालू आहा हो प्रकल्प पळोवपाचो. 3 वर्सांचे मदीं एक इलेसांव आयलें. त्या इलेसांवाक तुमी बीजेपीक मत मारलें. मारलें मारलें मागीर तुमकां हेंच फावो. आनी कितें तुमकां कॅर करना ते तुमचे कोर्टूच ना जाता. तुम्ही मारता ती मत मारपाचें ना. 3 वर्सां पयलीं तर तुमकां खबर आशिल्लें की जगा पयलो कचरो हो कितें ती डॅबरी हाडून तुमच्या गांवांत हाडून घालतले म्हणून. इतलें आसून तुमी ताका मत कशें मारलें? म्हाका हें समजना तुमचें. अरे गांव जर तुमी राखूंक जाय जाल्यार गांव नश्ट करूंक सोदता ते पक्षाक पयलीं न्हिदोवंक जाय आनी कांयच सोल्यूशन ना ताका. हे आमी गोंय करूंक ना, हे बीजेपीनूच केल्लें आहा. हें आमी करूंक ना, आमी एसेंब्लीन पास करूंक ना की पुढचे करून तो हें घालप डॅबरी घालप कितें वेस्ट मॅनेजमेंट प्रकल्प तो खंयचो म्हाकाय खबर ना. म्हाका नॉर्मली हें कितें चलता तें एसेंब्लीन बी कोणें अभ्यास हांव चड करता. पूण ह्या हातूंत म्हाका एक्झॅक्टली कितें तें खबर ना. तो कितें तें खबर ना म्हणटा म्हाका ताजेर उलोवपाचें ना. पूण एकूच तुमकां सांगूंक सोदता, आज मुखेलमंत्र्यान एक स्टेटमेंट काडला की गोंयांत थोडी हेरिटेज झाडां आहा. म्हळ्यार एक पयलींचीं झाडां आमच्या रानांत जीं झाडां आसा तीं आमी राखूंक जाय. अशें रानांत हाडून जर असले प्रकल्प हाडटलो जाल्यार तीं झाडां खंयचेर हाडटलो तो भाशण दिवपाचें एक भाशण दिता, दुसरे सायडीन ती झाडां काबार करपाक प्रकल्पूय हाडटा. अशें 2 तरान जेन्ना एक मनीस उदो करता तेन्ना एकूच तुमी ताचो निश्कर्श काडूंक जाय की तो गोंय व्हरून घाटार विकपाक ताणें काडिल्लें आहा आनी हे 2 वर्सांत तो गोंय विकताच. आतां कितें उरतलें तें म्हाका खबर ना. आतां गणपती बाप्पान ताका बरी तकली दिवची, बरी बुद्ध दिवची म्हणून आमी मागया. पूण ती बरी बुद्ध तितलीशी म्हाका दिसना. कित्याक आमची घमेंडी इतली वाडल्या आनी चड करून हे आमदार फुटून येना त्या सायडीन गेले. ताका दिसता की तेच देव जाले. देवाक तुजो भिता ते आमदार फुटले ताणी सांगला देवा कडेन फुडें सोपूत घेवन कॅट केल्लें आहा. देवाक पसून हो सरकार भिना. देवा फुडें पसून कितें तो एक उलयलें एक नेगार वचपाक तयार आसा असलो हो सरकार आसा. हाजे खातीर एक पयलीं म्हाका तें जावंक जाय की गांवांत एक संकल्प करपाक जाय की जो गांवाच्या विरुद्ध आहा, जो पक्ष गांवाच्या विरुद्ध आहा त्या पक्षाक आमी धडो शिकयतले. हें पयलें तुमचे भितर जावंक जाय. तुमी म्हणटले कितें की हांव फोंडा घालपाक येना. हांव फोंडा घालपाक येवंक ना. हांव इतलेंच जावन तुमकां सांगूंक सोदता की हांव जर तुमच्या खातीर दवरतलो जाल्यार आमी कित्याक दवरप? तुमी जर त्याच पक्षा कडेन वचून पयते नाक मारपाचें आहा जाल्यार तुमच्या खातीर दवरून कितें फायदो? सांगा तुमी म्हाका. कोणा खातीर म्हणटा ना मोदी खातीर आमी मत मारलें. अरे मोदी खंय आहा? आतां खंय आहा मोदी? तुमचो गांव जेन्ना काबार जाता तेन्ना खंय मोदी खंय आहा? कोण आहा तुमचे बरोबर? जो पक्ष जो हिंदू समाज राखूंक सोदता म्हणजे व्हडल्यो खबऱ्यो आमकां सांगतात आमी हाका सारे हिंदूनी आमी देवळांत उलयतात म्हणून. कितें हाजेर विचार तुमचे भितर जावंक जाय. तुमचो क्लियर हें आसूंक जाय की पर्यावरण म्हणल्यार देव. आमचे पयलीं रानांत देव म्हणटाले, आमचे रानांतूच देव मानताले. अशीं आतां पिक्चरां बी येतात मरे आतां. ते म्हणजे कांतारा पिक्चर हिट जाल्लें तें कितें आहा? ते आमचे अशेंच आमकां जे कितें आमचो इतिहास आसा तो याद करून दिता. पूण हांगा पडदे जाता, गोंयांत पडदे जाता. गोंयांत ज्यो आमची शहरां आहा ती शहरांतल्यान गांवांत शहर करपाक खबर सुद्दां. आनी कोण म्हाका आतां प्रोजेक्ट करता हांव व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट करता, व्हडले व्हडले फिल्टर मुंबयच्या पावले तुमच्या तालुक्यान. हाजेर ही बरी न्ही लक्षणां. आनी हाजे खातीर गांवांत एकवट जाय. आनी एकवट जातना तुमचो मित्र कोण आनी तुमचो शत्रू कोण हें तुमकां पयलीं कळपाक जाय. आनी कितें तुमी ओपोज करता तेंय कळूंक जाय. म्हाका दिसता क्वेश्चन अशें की एक इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट जेन्ना येता तो इंडस्ट्रियल एरियेंत जावपाक जाय. नोटिफाईड इंडस्ट्रियल एरियाज कितल्यो ना. गोंयांत कितलेच इंडस्ट्रियल एरियाज अश्यो आहा जंय प्लॉट करून कोण घेना. थंय अशे प्रकल्प करूंक जाय. आज इवन वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट जो येता तो जो हांगा आयिल्लो आहा सालिगांव तो पसून ताणी इंडस्ट्रियल एरिया नोटिफाय केल्ले. इंडस्ट्रियल एरियेंत इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट करपाक जाय. आनी कन्स्ट्रक्शन डॅबरी जर काडून त्यो फकत खंय तरी एका हातून पुरूंक सोदता जाल्यार तातूंत कितले मायनीचे पीठ कितले आहात जे
सामके वचून पोना बिलो सी लेवल पावल्या जे खरेच एज पर एनवायरमेंट रेग्युलेशन ते न्यूट्रल करून दिवचे पडटा ते दोन करायला थंय ट्रीट करा थंय घाला ते करून सोदना ते उरला पळय गोंय कितें पांचवे उरला ते गोंय काबार करून सरकार सोदता हो सरकार पर्यावरणाचे विरुद्ध आमी साऊथ गोवान तांकां ओपोज करतात की ते कोळसो हाडूंक सोदतात हांगा बरे लोक येवना कोळशा खातीर लोक कॅन्सर जावन वतात म्हणजे पुलगांव सगळ्याचे लंग्स वीक जाल्ले आहा सो तांकां एक कांयच पडूंक ना तांकां गोंयचें पडूंक ना तेंचे गोंयचे लोकांचे भलायकीचें पडूंक ना आनी आमची फुडली पिळगी गोंयांत रावतली काय ना तेंय पळोवंक ना आमी जाता तितले जागे हडप करप पयशे करप इतले पयशे करप की ते पयशे कितें करतले ते कोण तेजें उत्तर आमकां मेळना पूण अशें दिसता की सगळो सरकारच ब्रोकरेज करून दवरला बिल्डरां खातीर कोण जे भायले लोक बी जाता ते ही इंडस्ट्री म्हाका दिसता गोंयकार कोण आसचोच ना गोंयकार अशें जाल्यार आमी कळटली बाबा खंयचो प्रकल्प आनी कोण घालूंक सोदता म्हणून हाजे खातीर म्हाका दिसता आमचे मुख्यमंत्र्यान तरी सुरेश प्रभू म्हणून काल एक भाशण केलें गोमंतकाचेर भायर सांगलां की खंयचोय प्रकल्प जर गांवांत येता जाल्यार ताणे गांवांत पयलीं अवेरनेस म्हळ्यार सगळे कोणाक एक जागृताय जावंक जाय तांकां कळपाक जाय बाबा हो प्रकल्प कितें आमच्या गांवांत फायदो कितें कितल्या लोकांक नोकऱ्यो लागतल्यो तातूंत गांवांत भुरगे फुडली पिळगी रावतली काय सोडून वतली गोंय नाका म्हणून हें सगळें पयलीं कळपाक जाय हें जर कळना जाल्यार खंयचोच प्रकल्प एलाव करूंक जायना ग्रामसभा म्हणजे तुम्ही पॉवरफुल करपाक जाय आनी आमचे खातीर मतदारसंघ आमी शहरांतलो मतदारसंघ आमी खंयचोय कितेंय करतले एक रस्तो बनवचो पडटा जाल्यार आमी पयलीं लोकां कडेन डिस्कस करून तो करता आनी मागीर कसलें लोकोवचें ना हांव तिसरो टर्म आमदार आसा आज मेरेन एकूय प्रकल्प कितें रस्तो कसलें फायबर ऑप्टीक केबल नाजाल्यार आमचे कितें वॉटर पायपलायन अंडरग्राउंड सिवरेज सगळें केलें आमी पूण एकूच खंयच्याच कडेन खंयच्याच पक्षाचो जाल्यार खंयच्या आमकां ओपोज करूंक ना ते सगळ्यांक बरोबर घेवन आनी जें कितें आमच्या गांवा खातीर बरें जाता तें आमी करतात सो असो यशस्वी प्रयोग आमी आमच्या मतदारसंघांत जर दाखोवंक शकता जाल्यार तुमच्या मतदारसंघात जंय तुमी भरमसाट बीजेपीक मतां मारतात थंय कित्याक जावंक शकना हो म्हाका प्रश्न पडटा हांव इतल्या खातीर म्हणटा कित्याक म्हाका खंत जाता की गेले खेपे आमचो हांगा उमेदवार आशिल्लो पूण त्या उमेदवाराक तुमी जिखोवन दिलो ना तुमकां बीजेपीच जाय आशिल्ली आनी बीजेपीच जाय आशिल्ली कितें 3 वर्सां जाल्यार आमची सोपून 3 वर्सां पयलीं तुमकां चान्स दिता आमकां हाडपाक आनी हाजे कानाक धुयत आशिल्लो आतां कोण निवडून आयलो ताका कानाक धरपाक काय म्हाका अधिकार ना तुमकां आसा तुम्ही धरून फुडें सरतले आसूं पळोवया मागीर रावतले हें पळोवपाक जाय पंचायतीचे मेंबर चीफ मिनिस्टराचे घरा गेले ते कितें उलयले तुमकां ताणें सांगूंक ना तुमकां हें म्हाका कळना कितें म्हणून गेले च्या पिवपाक गेले काय ते लाडू खावपाक गेले 36 लाखाचे कितें 46 लाखाचे 40 लाखाचे लाडू खावपाचे ते खावंक गेले कितें तें विचारना तांकां हे लोक तुमी लोकप्रतिनिधी तुमी निवडून दिल्ले लोकप्रतिनिधी तुमकां विचारपाक हक्क आहा तेंचे कडेन बाबा तुमी थंय वचून कितें केलें कसले लाडू खाले तुमी आमकां कितें लाडू खावंक आयल्या हें विचारपाक तुमकां हक्क आहा तुमी विचारूंक जाय जे मनशाक तुमी उठना ते मनशाक हें तुमचे नात्यार नांगर चलोवन वतलेच म्हणजे तुमचे कडेन खड्ड्या कडेन केस दवरले नाय जे भशेन हो सरकार सारको ओदोस घालता गोंयांत तातूंत ते तुमकां कोणाकूच सोडचे ना आमकां कोणाकूच सोडचे ना आनी 2 वर्सांत गोंय उरचें ना ताजे खातीर एक कोट पयलीं बरो दवरात आनी एक कोट जर तुमचो आसा आनी जर तुमचो एक बरो निश्कर्श तुमी काडटा की बाबा आमकां धडो शिकोवया म्हणून जाल्यार हो प्रकल्प न्ही हो पक्षी बी ह्या गांवांत नासतलो हें पळोवपाक हांव तुमचे बरोबर आसतलो देव बरें